प्लॅटफॉर्मार येवपा खातीर आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे जे स्वयंपूर्ण गोंय प्रत्येक महिलेक सन्मानीत करपा खातीर तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपा खातीर म्हाका मेळिल्ली ही संद आसा। हांव रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाज्या अंडर म्हजें विलेज ऑर्गनायजेशन आसा आनी ह्या विलेज ऑर्गनायजेशन हांव चेअरपर्सन आसल्या कारणान वेगवेगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांतले प्रॉडक्ट प्रमोट करपा खातीर हो आमकां मेळिल्लो एक खरोच ग्रेट असो परफॉर्मन्स आसा। आयच्या ह्या एक्झिबिशनान दिल्ली हांगा पावपा खातीर ह्या स्वयंपूर्णाच्या बॅनरा खातीर आमी सगळी आमची टीम आयिल्ली आसा। वेगवेगळे हँडलूम प्रॉडक्ट्स आमी घेवन आयिल्ले आसा, तशेंच गोंयचे प्रॉडक्ट आमी लोकल प्रॉडक्ट ट्रेडिशनल स्पायसीस आयज आमी ह्या प्लॅटफॉर्मार घेवन आयिल्ले आसा। आमी कुणबी पासून वेगवेगळे वरायटीज केल्ले आसा, तुमी हांगा पळोवंक शकता आमचे हॅट्स आसा। आमी स्पेशल पाडव्या खातीर आमी आमची गुडी उबारिल्ली आसा हांगा। तशेंच आमी वेगवेगळे आमचे जे साडीज आसा, बॅग्स केल्लेले आसा, ड्रेसीस केल्लेले आसा, जॅकेट्स केल्लेले आसा। खूब अशे आमी डिफरंट इनोवेटीव प्रॉडक्ट आमच्या ट्रेडिशनल कुणबी पासून केल्लेले आसा। हांगा तुमकां ब्लावजीसूय पळोवपाक मेळटा, धाकट्या भुरग्यांचे ड्रेसीस पळोवपाक मेळटा। वेगवेगळ्या कलरान आतां कुणबी आयिल्ली आसा। कुणबी जी ट्रेडिशनली रेड कलरान आसली ती आतां वेगळ्या वेगळ्या कलरान आयिल्ली आसा आनी ही कुणबी प्रत्येक गोंयकाराचो एक मानाचें अशें सन्मान आसा आनी हो मान सगळ्या जगाचेर पावचो असो आमकां दिसता। सो थँक्यू वेरी मच। देव बरें करूं मोगासो। Follow PBN Bharat, like, share and subscribe.